हें पळय, आतां आमी पेडां आसा आनी पेडांक हांगा मुन्सिपालिटीच्या ट्रकान वेस्ट हाडून हांगा घातलेलो आसा. आतां हो मॉडल मारगांव, मॉडल मारगांवाचें वेस्ट मॅनेजमेंट समजलें ना. आतां व्हडले व्हडले भाशणां दिता आमचो मडगांवचो आमदार आनी ते सगळे आहा ते की वेस्ट मॅनेजमेंट इतलें बरें चलता म्हणून, आनी वेस्ट काडटा आनी हांगा वाड्यार घालता. हो प्लेस वेस्ट घालपाचो, हें कसलें मॅनेजमेंट चलता? आतां तांकां भरपा लायला, हांगच्या लोकांनी तांकां भरपा लायला हो वेस्ट आहा तो आसता तसो. आनी कोणा जाल्यार फायन मारपा भोंवता तुमी. कोण रिक्षा हाडून उडयता, कोण पोती उडयता, तांकां फायन मारपा भोंवता तुमी. आनी हें हें तुमचें कारस्थान कितें? तुमकां हो फायन लागना हांगा? सांगपा म्हणल्यार इवन काळी देखून जालें जाल्यार म्हाका दिसता मुन्सिपालिटीक फायन घालपा जाय पुलिसांनी फॉर डंपींग वेस्ट here. लोक हे काडना जाल्यार हिंगा सोडून वचपाचें. हें कोणें हें दिलें हे भाशेन वेस्ट मॅनेजमेंट हे भाशेन हें करपा, हांगा साकून थंय घालपा? सेम भाशेन एक मॉडल मारगांव म्हण एक हें चलता, कितें म्हणटा आतां, एक व्हॅन चलता, खंय खंय वेस्ट कलेक्शन करता आनी उडयता. खंय उडयतात? कोंकण रेल्वे ते ओपन स्पेसींग. सो हो मॉडल मारगांव तुमचो वेस्ट मॅनेजमेंटाक असलो मॉडल मारगांव चलयता काय म्हणटा आमी? ते वेस्ट मॅनेजमेंट करता, कितले खर्च करता मुन्सिपालिटी टॅक्स पेयराचो जाल्यार तो सारकें करा. हे भाशेन हिंग साकून थिंग शिफ्ट करनाका वेस्ट. प्रॉपर मॅनरान वेस्ट मॅनेजमेंट केलें जाल्यार सगळें सारकें जाता, पूण हे भाशेन न्ही, हांगा साकून थंय घालपा. आनी एकदां आख्खो वेस्ट काडला आनी बाणालो व्हरोन घातलो. आज तसोच बाणालच्या आमदारान बॉब करून परतून हाडपा लायलो मडगांव. हें हो कोणाच खर्च, हो कोणाच पयशां विद्वास? टॅक्स पेयराच न्ही? मागता, विचारपा सोदता आमी मारगांव मुन्सिपल कावन्सिलाक आनी मारगांवच्या आमदाराकूय बी, हें असलो मॉडल मारगांव चलयत काय म्हणटा मडगांव?